सध्या आम्ही असा म्हापसा बोडगेश्वर देवळाच्या फुडल्यान जी शेतां आसा पळय थंयसर आमी आसा। काल आमी एक तुमकां इश्यू हायलायट करून दिल्लो की हांगासर जी बोडगेश्वर देवळा कडेन जी फुडल्यान जी शेतां आसा ती पावसाच्या कारणान जे उदक भरल्या कारणान हांगासरले जे शेतकार आसा तांकां ही शेतां करपाक मेळना। तांचो मेन इश्यू आसलो की पूर्ण उदक जे आसा हे शेतान भरले आसा। तेजें नेमकें कारण म्हणजे हांगासरली जी वाट आसा जी नल्ला गटर जे आसा ते टोटल चोक जाल्या ब्लॉकेज जाल्ल्या कारणान उदक थंयच साठून उरलां आनी उदक जे आसा हे फ्लो जायना। त्याच कारणान लागून शेताची पिड्यार जाता आनी उदक भरल्या कारणान शेतकारांक शेतां करपाक मेळना। तेंची मागणी जी आसा ही कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन गेली जाता तितल्या बेगिना कन्सर्न ऑथॉरिटी वा म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसूजा हांच्यांनी हांगासर येवन पाहणी करची आनी हे जे उदक हांगासर जे शेतान भरलेले आसा पळय ते साफ करून दिवचे आनी क्लीन आनी डिसिल्टिंग करून दिवचे। त्याच प्रमाणे जेन्ना हो इश्यू आमी जेन्ना इन गोवा चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान हायलायट करून दिलो तेन्ना बरो इम्पॅक्ट पडला आनी म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसूजा हांच्यांनी एक बरें पावल उखल्लें, एक एक्शन घेतलें आनी आयज अखेरेक सकाळी फुडें हांगासर लेबर व JCB घालून सध्या हांगासर हे डिसिल्टिंग आनी क्लीन करपाचें काम सध्या चालू आसा। आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता जे शेतकार आसा तांचो इश्यू आसलो की हांगासर जे उदक भरला पळय उदक भरल्या कारणान तांकां शेतां करूंक मेळना। आयज ते सगळे शेतकार जे आसात पळय ते ह्या हेचेर कितें म्हणटात पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। शेतान कितें आहा आतां जेसवाक हांव चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक लागून हें आतां उदीक सोडपाक हें उदीक भरना शेत कांयच करूंक मेळना मेळचेंच ना तेणें मातशें बरें काम केलें हांव ताका चड देव बरें करूं म्हणटा। आनी एक म्हणटा हांगा स्कीम येवपाची आहा कितें म्हणटा स्कीम डावन टावन परफेक्ट प्लॅनिंग केल्लें येवपाचें आहा तें आमकां कितें आमी शेतां इतलीं आमचे आदले पणजे करून गेले आनी आतां आमी करतात तेन्ना ही शेताची शेतांत आमकां आसुनी ही मातशी जेसवानूय मातशी आमच्या म्हापशेचो MLA आहा तेणेनूय मातशें चिंतचें की ही शेतां हेंचे करतात ती हेंकां शेतांत करुनी म्हणून आनी ती कितें स्कीम येयल्या पळय ती मातशी तेणें बंद उडोवची आनी डावन टावन कितें येयल्या ती बंद उडोवची आनी आमकां फकत शेतां करूंक दिवची कित्याक आमी शेतां करून इतलीं वर्सां आमी गोवोरमेंटाक दितात आनी कोणाक कितें आहा कोणाक गरजेवंत आहात ते येतात दारार येतात तांकांय आमी मदत करतात आनी आमी पोटभर जेयतात की हें शेत आमच्या पुर्वजांनी आदींच पुर्वजांनी दवरलेलें आहा तेन्ना हें शेताचें शेतूच आसचें। तेन्ना हांव चड करून जेसवा कडेन मागता की जेसवान ही शेतां आमची सांबाळून दवरची आनी ग्रीन लँड जे ट्युरिस्ट येता ते फक्त हें बिल्डिंगो पळोवंक येवचें ना फक्त हें ग्रीन लँड पळोवंक येतलें तेन्ना हें जेसवान मातशें मनार घेवचें आनी हें आमची स्कीम बंद उडोवची। जेसवाक खूब थँक्यू म्हणटा कित्याक काल आमी ते हायलायट केलेलें न्हय सगळें उदीक हांगा भरलेलें पळय तें तेणें रोखडेंच आयज सकाळी फुडें मानाय हांगा हाडून घालून सगळें आख्खें क्लीन केलेलें आहा तेणें ताका खूब बरें देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी अशेंच तेणें आमचें काम केल्या प्रमाणे काल हांगर बातमी केल्ली साई प्रसाद कुबडेची हांव धन्यवाद म्हणटा इन गोवा तर्फे आनी हांगर उदक भरता म्हणटकूच आमी खंय ना खंय तरी आमकां शेतां लावपाकूय त्रास जातालो आनी काल आमी न्यूज केल्या उपरांत आमचे म्हापशाचे आमदार जोशुआ डिसूजा तांकां आमी थँक्यू म्हणटा कित्याक काल उदक भरलें आनी आमी सगळी न्यूज केली तेन्ना इमिजिएटली तेणी एक्शन घेतली आनी हांगर WIDचो स्टाफ धाडलो आनी जितलो स्टाफ धाडलो आनी सगळें हांगर उदक ओवरफ्लो जाता तुमी पळोवंक शकता आनी एग्रीकल्चराचे थोडे स्टाफ ZO इन्स्पेक्शनाक येयले आनी तेंच्यांनी पळोवणी केली आनी तेंच्यांनी ते म्हणले आमी कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकांय आमी फुडें लेटर करतले। काल आमी एक इश्यू हायलायट केल्लो तुमच्या चॅनला तर्फे आमचे इन गोवा आनी हे सो काल ते शेतां खूब ओडलेली हांगासर आनी उदीक वचपाक खूब त्रास जाय आनी आमकां ट्रॅक्टर घालपाक इतलो त्रास जातालो की सारकें धोपराकून वयर उदीक जाल्लें हांगा आनी ते आतां तुमी इश्यू हायलायट केल्या बद्दल धन्यवाद ते आमच्या आमदारान म्हाका दिसता खंय तरी पळयलेलें आहा आनी तेणी आतां कन्सर्न डिपार्टमेंटाक फोन करून हांगा थोडे लेबर धाडलेले जे आतां सुरळीत मातशें उदीक देंवता अशें दिसता आमकां आनी आमचे आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा। आयज WRDचे कामदार येयले आनी काम सुरू जालां आनी पाणी इल्लें आतां कमी जाता काम चालू आहा तेंचें आनी हांव काल कितें मेन इश्यू तुमचो काल कितें हो पाणी हांगा भरलेलें काल सारकें तोच व्हडलो आसलो आनी काल आमी हांगा मिडिया समोर आमी सांगलें अशें प्रॉब्लेम जाला म्हणून आनी म्हापशेच्या आमदारान ताबडतोब दखल घेवन आयज कामदार धाडले WRDचे आनी आतां पाणी काम सुरू जालां आनी आतां पाणी खूब कमी जाता आतां सो आतां आमकां अशें दिसता आतां हो प्रॉब्लेम आमचो सॉल्व जातलो गो। हांव थँक्यू म्हणटा म्हापशेच्या MLA सर तेणेन ज्या मनीस धाडून हांगासर उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व केले आनी एकूच म्हाजी रिक्वेस्ट आसा म्हापशेच्या आमदाराक
की सायडीक एक गटर बांदून दिवपाचें सारकें व्हाळाक बसून तेणें सांगलेलें पयलीं केल्लें आमी म्हाका दिसता तें फॉलोअप जावंक ना सारकें तर ते परतून तेणेन WRDक सांगून तें मातशें आमचें काम करून दिलें. बोडगेश्वर टेम्पल जे आसा त्याच्या सायडीक जी शेतां आसा तेंची इन्स्पेक्शनाक आयली तेंची रिक्वेस्ट आसली की इन्स्पेक्शन करचें म्हण सो इन्स्पेक्शनाक आयलें आनी पळयलां की ठरावीक जाग्याचेर उदक भरलेलें आसा आनी तांकां ते डिफिकल्ट जाता शेती करपाक सो तेंचे जे ग्रिवेन्सीस आसा ते आमी हायर ऑथॉरिटी कडेन मांडटली आनी सुटाव करपाचो प्रयत्न करतली. मॅडम जेन्ना आयज इन्स्पेक्शन करताले तुमी कितें पळयलें सद्या हांगासर इन्स्पेक्शन कितें इन्स्पेक्ट जालां? की उदक स्टॅग्नेट जावन रावलेलें आसा लेवल आतां वयर सकयल जाल्लो आसा आनी पयलीं ती एका लेवलाक आसली सो आमी सांगतले हायर ऑथॉरिटीक तांकां हेल्प आवट करचें आनी तेंची शेतां करपाक तांकां जितलें आमचे सायडीन जातलें तितलें हेल्प करपाक प्रयत्न करता.